राजकारणात वचपाचें नसलें. हांव जेन्ना बरें शिक्षण घेवन आयलो म्हाका हांव जमशेदपुराक ही टाटा कंपनी आसा जंय मोठे ट्रक्स वगैरे करतात, टेलकॉम थंय कामाक. पूण केन्ना नियती अशें घडयता तरी थंय म्हयनो 1.5 म्हयनो रावलो हांव 1965 सालाक. अचानक काही कामा खातीर परत येवचें केल्लें आनी बॉम्बे येयलो. मुंबय एक टॅलिग्राम आयलो म्हज्या आई कडसून की तुजो धाकटो भाव, ते म्हाज्या भयणीगेर टॅलिग्राम येयलो भयणीक, ताका ताबडतोब तुमी बॉम्बे व्हरा, तो दुयेंस आहा. 1965 ती गजाल जवळजवळ 50 वर्सां जाली. तर हांव ताबडतोब म्हाज्या भयणीक सांगून शुक्रार दीस सांजचो पावला. तेन्ना विमानां बी स्लो आसले, इतके हें नासलें. तर बघता जाल्यार भावाक कामीण जाली, लगीणसून रगत वगैरे अशें भयंकर हें आसलें. ताका लिवर खूब दुखतालो वगैरे. हांवें ताबडतोब फोन केलो की ताका बॉम्बे व्हरचो. आनी शुक्रार सांजचें जावन शेनवार दीस डॉक्टरा कडेन घेवन गेलो तेजें रगत घेवन तपासपाक. ना नो ही इज नॉट इन द मिडल ऑफ ए जंगल वगैरे अशें ना. डॉक्टराचें म्हणणें तेन्ना कोणाक सारकें समजलें ना कितें जालें तें. एक दीस गेलो शेनवार. आयतार दीस आमी ताका हॉस्पिटल व्हरलो पणजी. आनी सोमार दीस तो आमकां सोडून गेलो. तर त्या शॉकार आमची फॅमिली केन्ना अशें दुख्ख लावंक नासलें. सगळें बरें शिक्षण वगैरे सगळें अशें हें जाल्लें. प्रचार सगळे शिक्षणाचें प्रसारण सगळे कडेन जालें. आनी हळू गोंयांत तेन्ना हे अशी घटना जेन्ना आमकां घडली, सगळी फॅमिली येयली. अशें ठरलें की वडिलांक दिसलें की आतां कोण पळयतलो. ताका आमी धाकट्या भावाक सगळें राखून दवरपाचें केलें. तूं पळय सगळें आई वडिलांक वगैरे आनी सगळें आमची जी इस्टेट आहा ती पळय म्हणून. तर अशी घटना घडल्या बरोबर म्हाकाय शॉक बसलो. आनी हांवें म्हणून सांगलें वडिलांक आतां काय करुया. मागीर ते कामाक वचोंक ना, हांव थंय सोडली, नोकरी सोडली आनी हांगा रावलो. आनी तेन्नाच्यान मागीर म्हाजे कडेन एक जीप आसली, म्हाज्या धाकट्या भावाची जीप आसली. ती घेवन मागीर आमी काना कोपऱ्यान भोंवताले. तशें आमचे सत्तरीय वासियां खातीर आनी इतर भागां खातीर थंय आज वेगळे बरें सुदारलेले चित्र. आधुनिकता आयल्या तुमच्या तर्फे. खूब ना म्हाज्या तर्फे न्हू, हांव म्हाजो तितून खारीचो वांटो आसा आनी तेच्या खातीर खूब खूब बरें मनाक शांत दिसता, बरें दिसता. कित्याक आज पयलींच्या वरी सत्तरी रावली ना. पयलीं कुमेरी करताले दोंगरांनी लोक. आज तुमी सत्तरीक चला किंवा पणजे चला, आज थंयसरलीं भुरगीं, थंयसरले लोक तुका वळखूंक समजचे ना. ते सगळे शहरांतले कशे म्हणजे काय आसता लोकशाही. अनेक विचार
लोकांचे असतात, सगळ्यांचे आयकून घेवंक जाय. आपणाक पटले जाल्यार ते करचे, पटोवंक ना जाल्यार समजोवन तांकांय सांगूं येता. आनी तांकां जर तें पटलें ना जाल्यार लोकांक जें जाय, समजा थोड्यांचो विरोध आसूं शकता, थोडे तुमच्या वांगडा सहमत आसूं शकता. जितके सहमत जे आसात तेन्ना ते आमकां ते तितके सोंपें वयता करपाक. आतां शिक्षणाची पाणपय आमी सगळे कडेन सुरवात केली, पूण ताका गोंयांत गोंयकार म्हणजे शांत चित्ताचे मनीस. गोंयांत तुमी केन्ना दंगल बिंगल अशी जाल्ली आयकूंक ना. बरोबर. आनी लोकय बरे शांत. अन्याय जाता पूण अन्यायाचेर अशें तोंड ह्या लोकशायेन आमकां उगडचेच पडटा आनी सांगचेय पडटा, पटोवन दिवचें पडटा. तेन्ना सद्या तरी गोंयांत केन्ना असो दंगो मस्ती किंवा हे कांय गजाली ना. एक शांततामय प्रदेश आनी लोक सुज्ञ आसात, सुशिक्षीत आसात आनी शिक्षणाची पानपय सगळ्या काना कोपऱ्यांत गेल्ली आसा आनी सुविधाय तश्यो प्राप्त जाल्ल्यो आसा लोकांक. ते पाणी, रस्ते, आतां रस्ते खराब जातातच, पावस खूब पडटा म्हणटकीर रस्ते जाताच खराब, पूण ते निवडलेल्या मनशांनी आमी ते सरकाराच्या निदर्शनाक हाडून दिवंक जाय, विधानसभेन ते घेवंक जाय. समजलें? तरी ह्या मानान इतर राज्या पेक्षा गोंयाचे लोक सुखी आसा अशें म्हणूं येता.